तुमचं नाव? हांव आतिश गांवकर, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आनी हांव कंटेस्ट करता सावड्डे जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हाजें सिंबॉल आसा एरोप्लेन, विमान हें सिंबॉल आसा. तुमकां कितल्यो पंचायती कितल्यो येता? आमकां सावड्ड्या जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां 3 पंचायत येता. सावड्ड्या, किल्लपाल दाबाळ आनी काले पंचायत, तीन पंचायत आमकां येता. सो आज पर्यंत कितल्यो फेरी जाल्यो तुमच्या? सो हांवें 3 फेरी ज्यो आसा त्यो 3य पंचायतीन आमी म्हाजे कोण आसा कार्यकर्ते, सपोर्टर जे आसा, वेलविशर सगल्यांक मेळ्ळेलो आसा. आनी आतां डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. किल्लपाल पंचायत आमची कंप्लीट जाला आनी आतां आमी सावड्डे आनी काल्यां ह्या 6 दिसान कंप्लीट करतले. सो आतां पळयला तुमी ही पक्ष आसा आनी तुमी इंडिपेंडंट. सो हातल्यान तुमकां इंडिपेंडंट रावपाची तुमकां कशी कितें सुरती आयली? पळय कशें आसा, आमी 30 वर्सां जालीं ह्या पॉलिटिकल फिल्डान आसा. सोशल वर्क आमचें चालूच आसलें. सो पक्षा वटेन म्हणटकीर पक्षाचो ऑलरेडी कॅन्डिडेट तेंच्यांनी पक्षांनी पयलींच ठरयल्लो आनी तितून आमी खंय तरी आमचें काम लोकांक खबर आसा. सो पक्ष आसलो ते कॅन्डिडेट, पक्ष आसलो म्हणटकीर कॅन्डिडेट आसतले आनी ते तेंच्या लेवलाचेर काम करताले. सो आज जेन्ना हो सावड्डे जिल्हा पंचायत जेन्ना रिजर्व जालो तेन्ना म्हाका 3य पंचायतीच्या लोकांनी म्हाका पर्सनली लोकांनी विजीट केले आनी फोन कॉन्टॅक्ट केले आनी म्हाका सांगलें की आज रिजर्व जाल्लो आसा आनी तुमी मुखार सरपाक जाय. हो निर्णय आसा तो लोकांचो आसलो. सो लोकांचो निर्णय घेवन हांव मुखार सरला. सो म्हाका इंडिपेंडंट म्हणटकीर आतां कांय प्रॉब्लम ना आनी आमचो विजय हो जातलोच. सो अकॉर्डिंगली तूं म्हणटा 3य पंचायती तुवें कवर केल्या म्हणजे तुजो पयलो रावंड जाला. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो तुका? पळय लोकांचो रिस्पॉन्स पॉझिटीव आसा. कित्याक आमी लोकांच्या दारान गेल्ले आसा आनी लोकांचो फेस रिएक्शन, लोक ज्या पद्दती लोकांनी आमकां सांगलां जेन्ना आमी घरान गेल्या तेन्ना डिफिकल्टीज सांगल्या कसो प्रॉब्लम आसा. 2012 ते आज 25 कंप्लीट जाता, 26 स्टार्ट जाता. सो लोकांनी ऑलरेडी सांगलां की तेंचें मायंडसेट कितें आसा आनी ते कितें करपाक सोदता हें लोकांनी आमकां सांगलां. म्हणटकीर तेजेर आमकां खबर आसा की रिजल्ट जो आमकां 22 तारखेर येता तो कसो येता तो आमकां तेजेर हें आसा. सो लोक सदांच कशें आसता डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कॅन्डिडेटाक पळयतात. सो तुज्या तकलेन कितें अजेंडा आसा? पळय डेव्हलपमेंटल म्हणटकीर कशें आसा, जिल्हा पंचायत एक फंड आसता इयरली डेव्हलपमेंट करपाक. सो तो 3य जो 3 आमचे पंचायत एरिया येता सो डेव्हलपमेंट एज पर लोकांक जे लोक म्हाका सांगता जे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, फर्स्ट प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय ते पयलीं कंप्लीट करतलो. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार कशें आसा, आमी स्वताच्या फंडाचेर म्हणल्यार आमचे पर्सनल फंड यूज करून आमी कितलींशींच कामां करता. सो तेवूय कंटिन्यू उरतले, ते केन्ना बंद जावपाना. टुर्नामेंट्स, बाकीचे कॉम्पिटिशन्स कसले वेरियस फॉर महिला आनी बाकीचे इतर कितें कितें आसा ते आमचे चालूच आसता, ते बंद जावचे ना. तोवूय हांव फंड युटिलायज करतलो. प्लस होवूय म्हाका फंड मेळटलो गव्हर्मेंटाचो. डेव्हलपमेंट हो कसोच थांबचो ना त्या 5 वर्सां फुडलीं. सो आज महिला आघाडीचेर आसा. सो महिलांचो तुमकां कसो कितें सपोर्ट मेळटा? सो महिलाक लागून आतां म्हाका 3 वर्सां जालीं हांव कंटिन्युअस पॅट्रियोटीक सिंगींग ऑर्गनायज करता महिलाक लागून. तेजे पयलीं वेरियस एक्टिविटीज आसा आनी ज्यो ज्यो आमच्यो दांडिया क्लासीस हेजे पयलीं हांवें केल्ली आसा. बाकीच्यो महिलांचो जो डिमांड येता खंयच्यो क्लासी कर म्हणून, स्टार्ट कर म्हणून, त्योवूय हांव महिलाक प्रोवायड करता. सो तेंचो रिस्पॉन्स पॉझिटीव आसा म्हाका आनी म्हाका भरपूर इलेक्शनाक हेल्प जातलो. आनी यूथ जाणा आजच्या युथांचो एकूच प्रश्न मेजर आसता की ती नोकऱ्यो. इफ नॉट नोकऱ्यो जाल्यार युथा खातीर तूं कितें करूंक सोदतलो? पळय युथाक लागून युथाक कशें आसा ती जबाबदारी कोण हायर ऑथॉरिटी जिल्हा पंचायतीचे वयर बसले पळय तेजी जबाबदारी आसा ती जॉब दिवप प्रोवायड करपाची. आनी तेणी कितली केल्या आनी कितली करूं ना त्यो लोकांक खबर आसा. आनी तोच म्हाका ह्या इलेक्शनाक ज्यो तेजो कंपॅरिजन पळयत युथाक जे कितें आसा थोडी फार आमी आतां भोंवता तेन्ना आमकां कळटा की खूब ज्यो प्रॉमिसीस आसल्यो जॉबा रिलेटेड खूब प्रॉमिसीस आसल्यो त्यो कंप्लीट जाल्या किंवा जावना त्यो युथांक खबर आसा. त्यो हांवें तांकां सांगपाची गरज ना. सो ते वोटर जे आसा पळय यूथ ते कशे टर्न आवट जातले ते दिसून येतले तुमकां. ओके, आतां एकंदरीत तूं वोटरांक कितें संदेश दिता? हांव वोटराक सांगपाक सोदतां पळय आयज हो रिजर्व जाल्लो आसा, हो कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व जाल्ली आसा आनी एक एज्युकेटेड यूथ आनी हांव प्रोफेशनल फिल्डाचेर येता, लॉयर म्हणून, एडवोकेट म्हणून, आनी खंयचेय इश्यूज लोकांचे मुखार घेवन वचपाक जाय जाल्यार हे फिल्डाची गरज पडटा. आनी हांव लोकांक लागून रावतलो आनी लोकांची समस्या कितें आसा न्हू
ते म्हाजे जाता ते 100% एफर्ट्स घालून सॉल्व करतलो. सो लोकांनी चिंतपाक जाय, एज्युकेटेड मनीस रावल्लो आसा, प्रोफेशनल फिल्डाच्यान रावलो आनी हाका संदी दिवपाचे हे लोकांचो निर्णय आसपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता.